Господом Єсовіасу. साध्याकाळाचं उत्सव आयता आणि या मिसा अनुभवी भाषेत माठो घेता आसतना पयली सुवातेर आमी ल्हान जावया आनी देवा वजीर आमच्या खोटेपणाचे भोगसणें मागूया. हांव बातकी सर्व विधा देवा आनी तुमकां भगवान म्हणिल्लो म्हजो गुन्यांव मनान सर्व विधा दियो आमची कागद करून आमची बात वसून आमकां सस्ताच्या जिविता पाव. इसायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, तुमी तान लागलेल्यान उदकाशी येयात सोदली, दुडू नात ती पोरयान येयात, दुडू नासतना विकतें घेयात आनी खायात, येयात आनी फारीक करिनासतना सोरो आनी दूद विकतें घेयात. जेवण न्हय त्या वस्तूंनी
तुम्ही दूध कित्याक मोडटात आनी तुमकां दादोशी करिना त्या वस्तूनी तुमची चोड कित्याक तुमची जोड कित्याक ओगडायताय चोतरायेन म्हजे आयकात आनी बोळे ते खायात गोटाय दिता ते खावन दादोशी जायात कान दिवन आयकात म्हजेशी येयात म्हजे आयकात आनी तुमचो जीव वांचतलो दाविदाक बसायल्ल्या म्हज्या विस्वाशी मोगा परमणे सासनान तोपता तसलो करार हांव तुमचे कडेन करतलो देवाचें उतर हें आमचो जबाब जातलो तुजे हात उगडून सर्वेस करा आमकां तूं दादोशी कोत्ताय कोत्तून म्हणया तुजे हात उगडून सर्वेस करा आमकां तूं दादोशी कोत्ताय सर्वेस पोड कितलो कोनवाळो आनी माये मोगाचो ताजो राग सोट कोण चोडटा तसलो न्ही तो एकदम मोगाळ समेस्तांक सर्वेस पोड कितलो बरो सगळे आपल्या रोचना कितलो माये मोगाचो सबाब तुजे हात उगडून सर्वेस पोडा आमकां तूं दादोशी कोत्ताय समेस्तांचे दोळे विस्वासान तुजेरूच लायलोले आसात सगळ्यांक तूं फावो त्या वेळार कोसळ दिताय तुजो सोदळ हात उगडून मांडताय आनी सगळ्या रोचना दादोशी करताय सबाब तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगळ्यो ताच्यो कोडण्यो मोगाच्यो आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक खऱ्या मनान उलो मारतात तांकां सर्वेस पोर सदां लागींच आसा सबाब तुजे हात उगडून सर्वेस करा आमकां तूं दादोशी करता भाग्यवन पावलून रोमकारान बरयल्ली चिठी वेले वाचप बाबा भयणी कोण आमकां क्रिस्ताच्या मोगा सरशिलो पेल्यान काडटलो संताप भूक विंगलेपण संकट दुमालो तोरवार पूण जाणेन आमचो मोग केला ताका लागून सगळ्या ह्या वस्तूंनी आमी भायरी जोयती म्हूण मरण जावं जिवीत जावं आसा तें व फुडें आसतलें तें जावं सोंपती जावं उंचाय व खोलाय व दुसरी कसलीय रचना जावं हांच्यान जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या उद्देशी आमकां मेळ्ळा तें देवाच्या मोगा कडसून आमकां कधीच पेल्यान काडूंक जावचें ना म्हूण म्हाका दुबावूच ना देवाचें उतर हें उद्गाराक बी रावया देवाच्या तोंडांतले भायर सरता त्या त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता स्नान दादा जिवाच्या मोन्नाची खबर आयकल्या उपरांत येजू थंयचो भायर सरलो आनी व्हड्यार बसून एकलो रावचे खातीर एक सरी सुवातेर पोट सरून गेलो पूण हे लोकांक पळटोच नोग्रां धावन ती ताची फाटल्यान पांय वाटेन चलून गेली व्हड्या मेलो देवून ताणें घुसकोण लोकांक देखलो आनी तांचे चुरचुरे धरून तांच्या वायट घरांत बरी गेली तिनसांज
तीन सना तच्छा शिशानी लागी सुरन मुड़े ती एक सुरी स्वाद निशांस रावण गिरी मुंडोज लोकाक दाड़ून दी ग्रामनी वचून अपना जेवण खाण विकते घेवन दी जिजून तंका मुड़े तुम्ही ताणी बेची गरज ना तुम्ही तंका कितें खावन दिया पूण ताणी पोटीपाट केलो पांच चुण्यान दोन मार्शेल्यो काडून आमचे लागीं हांगा कांयच ना ताणें म्हळें तीं हाडून म्हजे कडेन दिया लोकांक कोणाचे जेवणाक वसूंक लायले उपरांत पांच मुंडे आनी दोन मासल्यो आपल्या हातान घेवन ताणें स्वर्गाक घडे लायले आनी देवाक दिन बसून ते मोडले आनी शिसांक दिले आनी शिसांनी लोकांक वांटले सगळीं जेवली आनी दादोशी जाली निवडलेले पुरके ताणी एकठांय केले बारा उपूट भरलेल्यो पांटल्यो आय बायलांक आनी भुरग्यांक धरिनासतना जेवलेले ते दादले सुमार 5,000 आसले क्रिस्ताचे शुभोत्मान गडबडनो आयज पयल्या वाचपान आनी मागीर प्रॅक्टिकली ह्या शुभोत्मानान आमकां एक सोत रुजू जाता की देव आमचे कुडीची खबर घेता आनी आमकां फावो तें गरज तें दिता सप्लाय करता खरेंच म्हळ्यार देवान ही प्रितूम रचल्या आनी सगळ्यो गरजेच्यो वस्तू ज्यो मनशाक गरज आसा जिवीत चलोवपाक त्यो हांगासर घाल्ल्यो आसा आनी शुभ वर्तमानान हांगासर जें आयज आमी आयकलां हें जेजू एकलो रावन वचोंक सोदतालो आनी थोडो वेळ जायते फावटी तो एकलो येतालो रोण्यान मागणें करूंक आनी हे फावटी तो वचोन तो मातसो एकशिरो एकलो वेळ सारूंक सोदतालो तरी आसतना लोकान ताणें ताका सोदून काडलो आनी लोक हजरांनी ताचे शिंगिल्ले त्या दिसांनी भागेन जेवण बादिस्ताची घोमटी कातरून ताका जीव मारलेलो आनी ताका जेजू मोठी दूख जाल्ली कित्याक तो येवच्या आदीं भागेवन जेवण दिसता लोकांक तयार केल्लो तितलोच न्हय ताचो मातसो रिलेशन हाल्ली तांचे मदें भागेवन एलिझाबेथेक सायबीण मायर गर्भेशास्त्री येतना विजीट केलें तेन्ना भाग्यवन जेव माती खुशाल तिच्या कुसव्यान भाग्यवन इजाबेलीच्या कुसव्यान साबीण मायेच्या कुसव्यान आसलेल्या जेजूक तिचे लागीं पळोवन पळोवन म्हणजे हे हो कॉन्टेक्ट तो खुशाल जालो साबीण मायेच्या कुसव्यान हे आमी शुभोत्तमान आयकलां जायती भोंवडी म्हणटच जेजू भाग्यवन जेव मातीसाक खूब मानतालो आनी ताच्या हातांत तो ताणें बातीस घेतलो म्हण त्या दिसांनी तो मातसो दुखी आसलो आनी एकलो रावंक सोदतालो तरी आसतना हजारांनी लोक ताचेशी आयलो आनी ताणें पळयलें आनी आपणाचे रेस्टाचे सुवातेर ताणें अदीक पयले सुवातेर दवरले लोकांचे चुरचुरे लोकांचे चुरचुरे ताका पयली मुखेल वस्त आपणाचे पर्सनल नीड्स फाटी धरलो आनी लोकांक पावलो आनी ताच्या भोडली घरांक ताणी जायत्या जाणांक घोच्यांक घेवन बरी नान ताका घेवन आयल्लीं इलाज तांकां लावपाक आनी जेजून तांकां तांचेशी ताका पळोवन तांचे कडेन गेलो आनी तांकां जायत्या जाणांक बरी गेली मागीर सांज जाल्ली तेन्ना
ताच्या शिशांनी ताका सांगलें ताका मातशें धाड ताका ग्रामांनी वचून आपणाचें जेवण खाण घेवन न्ही आनी मागीर परतून जे येतात जाल्यार येवन न्ही कित्याक आमचे कडेन थोडेच उणे आहात पांच उणे आनी दोन मासळ्यो मासळ्यो त्यो व्हडल्यो आदी मासळ्यो म्हणटाले ते समजणी व्हडली न्हेसली ताचे कुट्टे करून म्हणटाले आनी जेजून ताका सांगलें पांच सुणे आनी दोन निश्ती हांव ती म्हजे कडेन हाडून दी आनी आमी जी मिलाग केली म्हूण आमी पळयता ती प्रॅक्टिकली म्हाका भाव पडलो मेन आयडिया जेजू त्या दिसा हे इतल्या लोकांक हे उणे वांटून मासले वांटून दादोशी करता एक मुखेल आयडिया हे घडणेची जावन आसा दाखोवन की तुमचे मदें सफिशियंट खा जेवण खाण आसा लोकांक खंयच दिवची गरज ना देर इज इनफ टू ईट एंड देर इज नो नीड ऑफ पीपल गोईंग हियर एंड देर म्हाका भोवणो हें आमकां आयज लावन आमी एकदम दुखीची वस वो दुखीची खबर हें आमकां आयज भरपूर लागता आमच्या काळांत आख्खी इंदी आनी आमच्या गोंयानूय आमच्या रितमेन सफिशियंट आसा सगळें जाय तितलेंय आख्ख्या लोकांक इंदीच्या जेवण खाण सफिशियंट आसा आनी तांणी बारा पांटल्यो भरल्यो एक्स्ट्रा पासून पूण कितें जालां थोडेच जावन तेही ह्या पितुमेचे वेल्थ ही गिरेस्तकाय आपणाच्या एकल्याच्या ताब्यांत करूंक सोदतात आनी आपणाची बॉल्सां भरूंक सोदतात आनी भरल्यात तें होल्डींग म्हणटात इंग्लीश भाशेन हें उतर होल्डींग दे आर होल्डींग द वेल्थ ऑफ दीस अर्थ फॉर देमसेल्व्स पूण खरेंच म्हळ्यार आनी थोडो लोक दुसरे फाटी भूख येता आनी भुकेन मोत्ता आनी खंय वेचें आनी कितें हाडचें ताका समजना पूण खरेंच म्हळ्यार आयची घडणे वरवीं जेजू आमकां दाखयता की हांगासर देर इज इनफ फॉर एवरीबडी म्हाका भाव म्हणनो आमी खिरीत कोणी मागुया न्हयच आयच्या दिसा आयच्या दिसा पूण सदांच की आमकां देवान सफिशियंट दिल्लें आसा तें सगळें पावोवपाक ह्या थोड्याच जाणांनी तांचें गिन्यान उपड आनी आशा जी आशा आहा ह्या संवसारेची गिरेस्तकायेची कोमांव ती ताणें सोडून दिवप आनी पळोवंक की सगळ्या लोकांक पावता की ना आमचे मिनिस्टर्स आसात ते तशेंच तांकां काडल्यात वचून काडल्यात आतांचे खाल लोक आहा पळय तांकां पळोवपाक तांकां सफिशियंट आहा मनीसपणान मनशापणान मनीस असो जेवपाक खाण जेवण जावं हेरी गरजो तांच्यो शाती पावतात तें पळोवपाक पूण तें पळयना आमी क्लियरली जाणप वाचून जाणप पळोवन जाणप पूण आपणाक कितें जाय आपणाक आसून आनीक एकठांय करूंक गावता आनी हे भाशेन जाय त्या लोकांक जेवण खाण ना आनी दुसऱ्यो गरजेच्यो वस्तू जिवितात मनीस कसो जियेवपाक उण्यो आसा आतां ही दुसरी खबर ती जी आमी वाचून जाणव ती आतां त्याच कारणांक लागून 10,000 15,000 शंबर 200 वर्सांचीं झाडां कातून उडोवपाची प्लॅन आसा लोकांचो प्लॅन न्हय तो लोकांक विचारना लोकांक सांगलां ना एकलो मनीस डिसायड करता 10,000 15,000 30,000 शंबर 200 300 वर्सांचीं झाडां कातून उडोवप आनी
हीं जो सेलेब्रेशन केला महोत्सव धाकटुनी धाकटुनी झाडां लावपाक आनी ताचो फोटो काडटात आनी पेपरांचेर घालतात तें एक फकाण आय वॉश हीं येदीं हीं झाडां बोकड्यो गोरवां येतात खातात चोरली न्हू तीं मोत्तात पूण 200 वर्सां जीं झाडां आहात तीं एक दोग जाण एकठांय जावन आपणाचें डिसिजन घेवन तीं झाडां कातरून कबार करतात आनी हे भाशेन ह्या संवसाराच्यो गरजेच्यो वस्तू म्हाका भाव म्हणून त्यो कबार करता. पावसान सांगलेलें आसा जो उजो पेट्रोल आसा अमेझॉन्स ह्या रानान आनी झाडां उलपतात तेन्ना पावसान अशें म्हणा अर्थ लंग्स आर गेटींग बर्न्ड म्हणगे संवसाराचे हे लंग्स आसात ते उलपोवन कबार जाता. कित्याक म्हणटा तर तशें कित्याक झाडां जावन आसात हायड्रोजन हे ऑक्सिजन न्हय हायड्रोजन ऑक्सिजन आमकां दिता आमी हे स्वास घेता तो आनी भायर सोडटा तो तीं झाडां आमकां दिता आनी इतलीं झाडां 20-30 1000 झाडां कातरून म्हाका भावण आनी कितली डॅमेज आमकांच आमी करता आनी हें कोण करता एकलो दोग जाण घोडयेक कोणाक सांगिनासतना ही सोत्या घेता जी तांकां ना देवान तांकां दिवंक ना आनी लोकांनूय तांकां दिवंक ना लोकांनी ताका विचून काडूंक ना असलें डिस्ट्रॅक्शन करपाक आनी डिस्ट्रॅक्शन चालू आसा गरबा म्हण मागूया हें अशें जायना. आनी दुसरी पार्ट म्हळ्यार म्हाका बाबूण जे भाशेन सुरवातेचे उतरांनी तुमी म्हाका देवान 50 वर्सां पाद्रीपणाची फावो केली म्हूण हांव दिनवासतां तुमचे पयलीं 50 वर्सां देवान म्हाका लोकांची ते डिफरंट डिफरंट फिगोजीन सेवा करपाक म्हाका सोयेक दिलो आनी आमी घडटा त्या प्रमाणे ही सेवा केली जायत्या जाणांक मानूंक ना आनी जायत्या जाणांक मानली देवाक मानल्या देव मानल्या म्हण हांव रावतां आनी हांव समजता म्हजे बरी 13 जाण पाद्री जाल्ले म्हणून ही 50 वर्सां सेलेब्रेट करूंक 6 जाण पावूंक ना 6 जाण मरून गेले म्हजे बुराबरचे पाद्री आनी 2-1 म्हयने जाले एकलो पाद्री म्हणून मरून गेला. म्हाका 50 वर्सां दिली म्हूण हांव देवाक दिन बासता केली कोणी ह्या 50 वर्सांनी म्हाका भाऊ भयणान जायतो अणभव म्हज्या जिवितान म्हाका मेवळो म्हज्या पर्सनल जिवितानूच म्हाका भोंवणा हांव जायते गजाली भोंवलां आनी जायते साफर जालां जायते त्रास कस काडचे पडले एक गोश्टेन गेल्लो थंयसर म्हाका रावन सुवात नासली म्हाका लायब्ररीन घाल्लो येदो हो रूम इल्लो हो रूम लायब्ररी आनी ते थंयसर व्हडलो एक बुराक आसलो आनी ताका ग्रील आसलो आनी खाट ताचे सायडीक आसली थंयसरूच आनी पावसान सगळो झोड येतालो आनी म्हजेर पडटालो आनी म्हाका न्हिदोवन मेळून आसलो आनी ती खाट काडून दुसरे कडेन घालून सुवातूय नासले असे हांवें असले दीस काडले आनी तितलेंच न्हय टॉयलेट कुमा म्हणटालें हांव टॉयलेट तीय सारकी नासली आमच्या घरांनी तसल्यो टॉयलेटी आदल्यो आसल्यो पूण डिसेंट आसल्यो पूण थंयसर एक गरजेन फॉर एग्जाम्पल हांव सांगिना खंय ती पासून सारकी नासली थंय वचोंक पासून ही सैमाची गरज करूंक भिरांत दिसप न्हाणी नासली न्हांवपाक म्हाका भावना चिकोल माती आनी 2-3 फातर घाल्ले आनी फातराचेर रावून
बालदेन तेपांतलें उदक घेवन हांव न्हांवचें पडटालें. हांवें दीस काडटालें. इतलेंच न्हय, म्हाका भाव भयण हांव ते भाशेन आनीक एक वजन तशेंच न्हांव सुवात नासली, जागी नासली, ग्रोज खंयचेय वाटेन कोणाच्यान येवन चोर येताले वो म्हाका त्रास करूं येताले वो म्हाका मारूं येताले. सेफ्टी नासली. असले दीस हांवें काडल्या आनी हांवें अणभवल्या आनी हांव जाणो मनशाचें जिवीत ओदी करून पाद्रीचें जिवीत कितलें डिफिकल्ट. हांव देवाक दिन वाचता आयज तरी आयज काल तरी सगळे गोजांनी येव जुंय जुंय ह्यो फॅसिलिटीज गरजेच्यो मनशाक ना त्यो बांदून काडल्यात आनी अजुनूय बांदून काडूंक वावुरतात. म्हणटकच म्हाका भाव म्हणून देवाक हांव दिन वाचता भागन पावलो म्हणटा तसो हांव समजता. आय हॅव रन गूड रेस फॉर 50 इयर्स. म्हजें हांगा थंयसर चुकलां आसतलें. देव जाणा देव बक्षितलो म्हाका आनी लोकूय बक्षिता. लोक न्हयच त्रास कोत्ता. आमकां त्रास खूब आसात लोकांचे, पूण बरोच बरी जायतो लोक अप्रिशिएटूय कोत्ता, बरेंय कोत्ता. जेजू थोड्यो बायल वेळटाय जावन ताची परामस कोत्ताली. ते भाशेन वेगळ्यो जाणी जायते जाणां न्हयच बायलो एवरी जायते जाण ह्या मनशापणाच्यो गरजो पाद्रीच्यो पळयता आनी जायते पयली पावता थंय. हांव ह्या पासून दिन बसता आयज पासून म्हाका दवरला आनी हें देवाचें जेजूचें काम वरगोटचें देवाचें उतर आनी देवाची बरी खबर देवान शिकयल्या ती आज्ञा लोकांक दिवपाक म्हाका आजुनी दवरला आनी आनी जितलो देव म्हाका हें जिवीत दीत तितलो हें काम बरे भशेन करूं म्हाका देव फावो ती उठपा दितलो म्हूण हांव रावतां. खरेंच म्हळ्यार हांव व्हडवीक सांगिना, पूण जें देवाचें उतर हांव पूर घडटा आयतारचें अदीक करून हें फॉमिली जाय त्या लोकांनी चडश्या फिगर्जांनी अप्रिशिएट केल्लें आसा. कित्याक हांव व्हडलीं शास्त्रां सांगिना, पूण डावन टू दी अर्थ आमच्या मनशाच्यो लोकांच्या जिविताच्यो वस्तू हांव लोकांक सांगता. हे भाशेन फिर्गोजकारांनी देवाचीं उतरां उरलीं तें उतर लावन ताचो फोड काडूं. जायते जाण आजून बसून म्हाका कॉल करतात आनी म्हणटात आमकां देवाचें उतरां जर तूं परगटाळी ताचो उगडास येता आनी आमकां बरें आजुनूय बरें दिसता. जावं देवाचे कृपाती देवाचें बळ तें आनी देवाची शक्ती ती म्हजें सगळें हांव जावन आसा. हे ताच्या हातान एक इंस्ट्रुमेंट कशें आमी बरयता आसतना पॅन न्हय पॅन जावन आसा इंस्ट्रुमेंट बरोवपाक. ते भशेन आमी पाद्री जावन आसा हे पॅनाक अशीं हे इंस्ट्रुमेंट्स देवाच्या हातान ताचें राज करून देखून हांव तुमचे कडेन मागतां. आमचे बसत सगळ्यां पाद्री म्हजे बसतूच न्हय पूण सगळ्यां पाद्रीं बसत मागात तांकां फावो ते करपाक बोर्ड हें काम तांणी बरे भशेन काडूंक आनी शक्ती काडूंक आनी जें आमकां देव शिकयता तेंय बी आमी मतीन दवरया की ह्या संवसारांत देवान फावो तें गरजेचें साफिशियन हांगासर घाल्लें आसा तें आमी सगळ्यांक पावचें करूं. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूच्या तत्वांचेर आपलें जिवीत बांदून हाडून आनी आपल्या जिवितांत येतल्या कश्टांक आडकोळींचेर जैत व्हरूंक आनी आपल्या बऱ्या जिविता आनी वावरां वरवीं पवीत सभाग दिसान दीस अदीक घोट करूंक तांकां एकचाराचें मन जाणविकाय आनी शाणेपण बापा लागीं मागुया. Yeah, no.
राजकीय फुडाऱ्यांनी आपल्या हातान सत्या आसा ती देवान आपल्या आपले पोरजेच्या बरेपणा खातीर दिल्या म्हूण जाणो जावन ती पोरजेच्या बरेपणाक वापरून तांणी स्वतान आनी प्रमाणीकपणान सरकार चलोवन कोवीड आत्म्याचो उजवाड तांकां मागुया। आमच्या पिरगोजेंतलो यादनी हदयज्ञेलो मेंडीस जायतो बरो वावर करतात। तांणी सदांच आपल्या मुणयारपणाक विश्वासी रावून देवाच्या उतराच्या बळान आपलो गौणीक वाव जबाबदारेन फुडें व्हरून पवीत आत्म्याची कृपा तांकां मागुया। सर्वेस्वर तुमचे सभे आस आमची काळजा हो तुजे सभे आमी जियेता भोंवता आनी आसा आनी आज सोसायटान आसतना नयच तुजो मोग आमी भोगता
भगवान सासूच्या जिबीत जी आमकां मेळटा खात्री तुज्या पवित्रत्व वरवीं येजूक तुवें मरणांतलो जिवन केलो ताज्या पुनो जिवनपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्रत्व्यांक आमी घेतला देखून सासणांक आमकां मेळटलो तो पासकाचो गूट भोगूंक आमी भरमशेन रावता त्या पासत आतां आदी उलयता बरोबर तुज्या अजपाचे पोदमेची दिनवासी कर्जान आमी स्तुती गायता ईश्वरी जोण नदसणे काल घेतली पण व्यान दिन बसलो ती आपल्या शिस्तांक दिल्यान म्हणे तुम्ही समेस घ्या नादले प्रिया ही म्हज्या रोगतची काल नवी आणि सस्नी करणाचे बरोबर पातकाचे मोक्षणे मेळच्याक तुमची बसवत आणि समेस तुमचे बसवत ते वारतले हे म्हज्या उगडासा करत सर्वेश्वराखी बी तुम्ही जे विश्वाले तुझे भोगी सुबेश उगडास कर आणि फ्रान्सीस आमचे भाग्यवान बापा फिलीप नेर आमच्या भोगी बापा आणि सगळी आदमीकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मगान वळय पुनव जिवानपणाचो बळवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची भगत कर तांकां आणि तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्ता तुजे पोर्चुगीज मुखार मोड पडूंक फोव कर हमा समेस्ताची दया कर म्हणून आमी मागता गोल मरे देवाची माय संगती भाग्यान कडी तुका मानवल्या त्या सगळे मुक्त बरोबर सासूच्या सुखान तुमकां मांडटली तांच्या संगता तुजी महिमा गावून तुमकां फोव कर येजू क्रिस्ता तुवी या जेजूर बी त्या जुज संगता त्या जेजुदाय पवित्र जय कोणान सर्वदेदार बाबा सर्व धनानी वैभव दुगा सासनाच्या सासना आमच्या सिलेंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयले प्रार्थना दी घेवन गावया
सर्वेश्वर आसर मेटा त्या पनिवार दया करून या जिवितान सहज कयामी सर्गीच्या सुखा कर्मच्या शरण राजा विसर्जना आम्ही परमेश्वरांत रेखता पर आमकां तुजे उदार काबुती सुरपत कन्नी सुटय आनी सरक तग्नी वटाय सुम्या जेजू क्रिस्तांत तुज्या दिता म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पात्रचे न्हय तुजे पवित्र विचार भाव तुजे दिसता आनी तुजे कशे परमणे तेका शांती दी जो शिकाया पोटान सुबाव तुजे येता राजूर चलयता शास्त्रांच्या आदिसा सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सगळे आसा एकामेकाक शांती दिवं देवाची शरीर संसाराचे भाग पडटा ती शरीरच्या जोड्यांक आपल्या ती सुभागी म्हज्या जेजू भोव पवीत संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव उमलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून उत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तूं एकवडटा तुजे सोशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्म नाका आमेन देव आमचे मोगळ बाबा या सर्गीच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवन आनी गोठ्यान भरल्याय सर्गीचे वाटेर सदांच आमकां राख आनी अशें सासूच्या सुखाक आमकां भावय क्रिस्त आमच्या सुम्या देशी आयज तुमी किरीतपणी
म्हज्या पाद्रीपणाची पानां सरसांचें दिनवासी करतात म्हूण हांव दीन भासता देव बरें करूं. दुसरी दीस म्हळ्यार आमचे हुस्कोय आजून कोवीड पिडा येवंक नासली, पूण आयज पासून ह्या गेल्या सुमारान दोन सुमारान भितर दोन केसीस भितर सरले आनी एकलो मेलो. देखून हांव मागतां तुमचे कडेन एकदम कुयदादान चलात, मास्कां सोड मास्क घालपाचें, भायर घरा भायर सुद्दां सोडनाकात आनी बायक खान येतूच हात नितळ करात, साबुलान हो हें कितें लावन धुवन हो कित्याक की हात लायतूच धुनासतना कांयच करिनाकात, म्हणल्यार चड कुयदाद घेयात तें स्प्रेड जायना जावपाक. आनी आमकां हुस्कोच्या लोकांक देवान सांबाळपाक मागुया. सोरेस पोल तुमच्या सगळे आसूं. सर्व वेदात देव बाब पुत्र पवित्रत्व तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून या आज सरे शांतीन तुमकां धाडटा. So we had a small program for them. And for the first time,
we take our peace for granted. We did this program, we finished, and then they asked one of the priests to say a few words. And he said, it's okay for you to come during Christmas or to come during Easter and be with us. Pastor's Day. And it's okay to come to us during Pastor's Day and do something for us, or Christmas or Easter. But what about the rest of the year? Are we not there? That, you know, hit me because we take our peace for granted. And in your homily today, again came out that the sacrifice you all make to, you know, in your part of your duty, like having a bath in some places where it's difficult to have a bath, or stay in a room where a rain is coming on you. So sometimes we do not realize what sacrifices our priests do. But I thank you for your 50 years of service and for your years of service in our parish, where you've always been to us at least. I can say this on behalf of the PPC over here. Very, very cooperative, a lot of ideas. You have been slowly revealed to us, you know, like you take off one peel of the onion, you see something else beneath it. We've also learned a lot about you, musician, with a lot of songs in as well as they go. Painter, whose paintings are sold and have contributed towards building a church or renovating a church. You know, a person who's very interested in electronics and does things, makes things with his hands, so fantastic. And we thank you for all your service in this parish. We look forward to having you here for as long as you want to be here with our parish. And we pray that whatever future endeavors you take up, that you are always successful in what we do. And just like to say that there may be times where we have failed as a parish to, you know, maybe come forward and serve you, but we apologize for that and we pray that you are always happy and successful. Thank you. We just thank you. Hymns and Godfrey for the video. Thanks.